यूट्यूब फॅमिली हांव सोजमोता तुम सगळीं बरें आहा आनी तुमकां सगळ्यांक मागीर मोगाचो येवकार या आमच्या यूट्यूब चॅनलान अँड गुड मॉर्निंग फ्रॉम गलू ऑल्सो गलू हे वेडाचें न्हिदोन आहा आनी तो एअरपोर्टाचेर पावलो एक दुसऱ्या एअरपोर्ट तो सावथ आफ्रिका आय थिंक आनी काल वयता आसतना मातशें तेंगे गोवा टू बॉम्बे डिले जालो खंय फ्लायट सो ताका लागून मातशें गडबड जालो म्हणटा तो कॉल केलो ताणें म्हाका राती अरावंड 3:30 तेदोन ते नेक्स्ट फ्लायट बोर्ड करपा आसलो तो आनी आतां अर्ली मॉर्निंगूय केलें तेणें थिंगा आफ्रिका खंय पावले ते सो मागीर तेजे फाटल्यान ताका आतां आनी एक फ्लायट आहा आनी एक 2 आवर्सान कितें ओके हा म्हण सांगलें तेणें आनी गलू हें चोय सॅड जायन आहा न्हिदोन आहा आनी हांवूय उठोलें चोय फ्रेश जाला आनी आतां ब्रेकफास्ट कोता ब्रेकफास्टा चड करून ओट्स कोतोलें आयज आनी मागीर मेळ तुमकां दाखयता मुगे रुटीन आनी कितें तें आजून सारकें सेट जालो ना सो रायस बीन करपा जायो आनी रांदपा थोडें कोतलें भाजी बीन आनी हांची गलू शिपुनी कोता हेंचें हाय गलू से गुड मॉर्निंग आय टू फॅमिली से गुड मॉर्निंग तें आतां मातशें सॅड जालो आहा न्हू रे सो मागीर मेळटा तुमकां गुड मॉर्निंग आय यूट्यूब फॅमिली सगळीं कशें आहाय तुमी हांव सांगता तुमी सगळीं बरें आहाय म्हण आनी हांव आतां इथोपियन एअरपोर्टाचेर आहा आजय मॉर्निंग 7 o'clock जालें हिंगा आनी नेक्स्ट फ्लायट म्हगेली 9:45 स्टील टायम आहा आनी नेक्स्ट फ्लायट आयवरी कोस्ट थिंगसान जॉयनिंग जाता म्हगेलें आफ्रिका ओनली आनी मिस कोत्ता सगळें आनी हेचो हिंगा आज सद्या रश आहा बरो फर्स्ट टायम पावलो हांव एअरपोर्टार इथोपियन एअरपोर्ट रश आहा भरपूर लूट आहा चोय मागीर शूट करूं मेळटा जाल्यार पडटा मेळटा सो आमी चाव पिवपा म्हणून थंय भायर बॅल्कनी बसलोली मॉर्निंगसान कांय शूट कोनासतना न्हिदोन आसलोली गल्लू आनी हांव न्हू रे पापा उगडास कोन्न आनी गल्लू आतां हांचे तेज्या एग्नसा पर्यंत बसोना हो गल्लूचो कितको बसोना तेचो हाय गल्लू मीस पापा ते आतां भायर गाडयान चोवपा बिजी आहा ते सायडीन मेन रोडाची गाडी वयता त्यो न्हू रे पुचू हाय से हाय हाय लूक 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 यो ते सब बिजी आहा आता सो डिनरा हेंचो आमगेले मोगाची भयण आहा ती मुगेली ऑमलेट केली तेणे आनी गलू हांचे भोगता बेश्टें भायरचें आनी ऑमलेट बरी दिसता तेगेली नको एग्नस आनी गलू हांचे गलू बस गलू हांचे भोगता लायट पेटयली नायट What happened to Galu? Huh? What happened, Galu? Huh? Hi! Look here. ते भायर चोवपा बिजी आहा हेंचे सो हांव राती एंडिंगेचे आतां मॉर्निंग घेता कित्याक तो पावनासलो न्हू सो म्हाका तुमकां सांगपाकूय मेळनासलें लायक तो पावला काय ना तें आनी काल अरावंड 2 o'clock राती तेणें म्हाका कॉल केल्लो आय मीन दॅट वॉज लायक अर्ली मॉर्निंग तो बरे भाशेन बोटेर पावलो म्हण आनी ट्रॅवलिंग जायतें आसलो तेका 3 एअरपोर्ट आसलोले आनी प्लस लायक वेटिंगूय आसलोलें आनी मागीर पावलो म्हणटा कॉल केलो तेणें आपूण बरे भाशेन पावलो म्हण आनी तो बिजी आसलो कित्याक हँड ओवर बी घेवपा आसलोलो सो तें बीन कोन्न
आनी टायर्डूय जालो सो चड उलयलो ना तो मागीर आपण फाल्यां कॉल करता म्हण तुका म्हणल्यार ओके बरे भशेन पावलो बरें जालें म्हण आनी तुमकां सगळ्यांक थँक्यू तुमी तेजे पासत प्रेयर केली आनी ताका बेस्ट विशीस दिले ताका लागून थँक्यू आनी तुमी आमकां हितू मोग दिताय ताका लागून तुमकां कालसान देव बरें करूं आनी काल हांवें बीन कांय शूट करून आसलोलें कित्याक मुगेलें मूड बंद आसलोलें लायक तो गेलो आनी तो पावलो शिवार म्हाका सूख लागना बोटीर पावलो तो म्हाका कॉल केलो शिवाय सो ताका लागून हांव मातशें सॅड आसलोलें मातशें आनी गलूय बीन मातशें जाता न्हू ताका लागून मागीर हांवें कांय शूट करून आसलोलें काल दीस असो गेलो मॉर्निंग म्हणटो न्हिदोन रावल्यो रांदपा पासून तितू हेंच करून आसलोलें गलू कावया आनी गलो थिंगा सोफाचेर आहा हेंच आतां बसून आनी थँक्यू सो मच फॉर ऑल युअर लव एंड सपोर्ट आनी अशें करून तुमी आमकां मोग दीत रावाय आनी अशें करून सपोर्ट कराय आनी आतां डेली व्लॉगिंग जातलें आनी तोच ताका टायम मेळटा ते भशेन आतां थोडेच दीस मातशें एटलिस्ट 15 days पूण हेजेस जावपा टायम लागता न्हू थिंगा बट तो म्हणटालो लास्ट शिपाचें आसलो तेच 4-5 जाण कितें आहाय म्हण आपल्या बरें आनी सो दॅट वील बी ओके लायक आनी टायम डिफरन्स भरपूर आहा लायक 5.5 hours ते आमचे फाटल्यान आहाय आमी फुडें आहाय 5.5 hours ताका लागून मागीर आमगे आफ्टरनून जाता म्हणल्यार तेगे मॉर्निंग जाता दिसता म्हाका दॅट्स इट I hope तुमकां आमगे व्लॉग लायक जातलो प्लीज टू लायक शेअर एंड सब्सक्राइब टू आवर चॅनल टील देन मोग आसूं आनी अशें करून मोग दीत रावाय थँक्यू सो मच